ड्राफ्ट कॉन्ट्रॅक्ट आम्ही जो ठरयलो प्रिपेर करपाचो आणि ताज्या बरोबरच तो ड्राफ्ट कॉन्ट्रॅक्ट फायनल करून फर्स्ट ॲक्टिव्हिटी म्हणजे ओपा वॉटर पार्क फर्स्ट ॲक्टिव्हिटी तुमकां हांवें सांगल्या की ओपा असेसमेंट ऑफ एक्झिस्टींग सलामिलीम वॉटर सप्लाय प्रोजेक्ट अँड ओपा वॉटर सप्लाय प्रोजेक्ट. हातूंत ओपा वॉटर सप्लाय प्रोजेक्ट हो जानेवारीच्या फर्स्ट विकाच्यान आमी चालू करपाचो ठरयलो. कुट्टाळे वेर्ना हायवे येरादारीच्या डायव्हर्जना विशीं खंय अजून निर्णय जाल्लो ना. हो आतां केन्ना ह्या दिसा आमचें डिस्कशन आसा. परत हांव दिल्ली वतलो जसो अनमोल रस्तो बंद केला पूण अनमोल रस्तो आमी सगळो बंद करना. हांव वचून तांचे कडेन डिस्कस केलें तशें आमचें डिस्कशन तांणी आमकां लॅटर केलां बंद करा म्हणून. पूण आमी जेन्ना जाय तेन्ना बंद करतले बंद करचेच पडटले कारण ते बीम जे आसा ते 28 meters बीम आसा. फाल्यां सकाळीं चुकून जर एक बीम कोणाच्या तकलेक आपटलो तो उबो रावतलो आमकां तेंय पळोवपाक जाय फाल्यां सकाळीं नाजाल्यार आमचे कडेन भरपूर टिका आमचेर जातली. आमी खंयचोच ब्रिज रोड बंद करना एट दीस मोमेंट अनलेस आमचे इंजिनियर टॅक्निकल टीम जी आसा ती विजीट करतले सगळें पळयतले तांचे कडेन डिस्कस करतले एन्ड दे वील ब्रीफ मी टील नो डिसिजन वील बी टेकन. पुर्तुगालाचे प्रधानमंत्र्याविशी ताणें केल्ल्या माफीनाम्याच्या वक्तव्याचो विपर्यास खंय मोगोक विधानसभेचे वेंचणुकेंत 7 मतदारसंघांनी बुजलो. टेक माय डॅट स्टेटमेंट आय नेवर सेड ताणें हांगा येवन तो वयल्यान हांवें सांगला हांव वचून ताचो सत्कार करता म्हणून. आय टोल्ड आय एम प्राउड बिईंग अ सन ऑफ द सॉयल म्हणून आनी आय एम प्राउड ऑल्सो ही इज बिईंग द सन ऑफ द सॉयल. कितें तें कितें जालां तें इलेक्शनाचो टायम घेतला आनी तें म्हगेलें नाटक केलां. कितें तें म्हाका लॉसूय पडलो तें नाटक म्हाका फोंडेचो सीट गेलो. आय लॉस फोंडा सीट ओनली बिकॉज ऑफ दॅट. कितें सो हे शिशू कशें घेता ताजेर आसा. आनी तो टायम बरोबर इलेक्शना पयलींचे 2 महिने यू मायट बी रिमेंबर बरोबर एन्ड डॅट इज टेकन ओवर बाय एवरीबडी एन्ड बिकॉज ऑफ दॅट आय लॉस 7 seats इन इट. कितें ना जाल्यार म्हाका हे सगळे सीट मेळटाले. हय 7 seats न्ही टोटल आमी 11 एक्सपेक्ट केल्ले न्ही. ह्या म्हयन्या सावन सगळ्या मतदारसंघातल्या रस्त्यांचे हॉटमिक्सिंग सुरू जातले म्हूण सुदीन सांगता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवंस.